उलयताय. आम पणजे चोयिल्ले, आज जे विरेशा मॅन हँडलिंग केला, तेच भाशेन एक कॉन्स्टेबल परब बुडवलो, त्याने म्हाकाय मॅन हँडल केल्लो, तो आज हिंगा आहा. हे तुमच्या फाटल्यान आहा. हे पुलीस आज गोंयकारां राखपा येयले नाय. आज हे 39 हेयाचेर जे जितले झोन चेंज जाला, जे जितले जातले, हे सगळे म्हाका दिसता आज सगळे गोंयकारान आज हिंग येवपाक गरज आहा. आज आमच्या हे गांवच लोकांक सपोर्ट करपाक येवपाक गरज आहा आनी हो मुवमेंट हिंगसोन कंटिन्यू करपाचो आज हो उलो आम सगळे एकठांय जावन उलो मारताय. आज जे विरेशा जाला ते चोयल जाल्यार हांव मडगांवसान म्हाका चोवपा पडलें की विरेशा कितें जाता म्हूण, and that too when the assembly has been called. Assembly call केला आसतना तुम्ही आमगेले आमदाराक मॅन हँडल करताय. इमिजिएट सस्पेंड जावपा जाय तो. प्लीज, इमिजिएट सस्पेंड आणि डिसमिसल ऑर्डर काडपा जाय. This is disciplinary order काडपा जाय because he is out of what he's right to do. आज ते कुबान तेगे जी तकली हांवें चोयली व्हिडिओचेर, ते स्टेप्सांची तकली सकयल आहली. तुमी जर तरी आमदारा जर तर अशें करून ट्रिटमेंट करतले जाल्यार मुखार तुमकां आनी कित्याक हिंगा दवरप आमी? म्हाका दिसता this is enough is enough. म्हणटे भाशेन गोंयभर लोकांनी आज उठपा जाय, गोंयभर लोकांनी हिंग येवपा जाय आनी आम गोंयभर लोकां आज हिंग एकठांय करतले. सगळे ऑपोजिशन एमएलए उलो मारलो आहा, सगळे आमदार जे आज रुलिंग आहाय बीजेपी बराबर. आनी तुमकां दिसता की हे आज आमकां फाल तुमकां जातले, हाल तुमकांय दांड्यान मार पडटलो. तुमी जरी तर आज लोकां बारा उरूंक राव नाही जाल्यार लोक तुमगे घराक येन तुमकां लोक दाखयतलो कितें तें. आम सगळे एकठांय जातले आनी म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डर तुमचे दांडे घेवन हाती आहाय, हे दांडे आम हाती घेतले आनी तुमचोय आम कितको मार दिताय तो एकठांय जावन तुम सगळे युनिफॉर्म घालून आयते घेतले आमी. प्रमोद सावंता उल मारताय. You are the Chief Minister of Goa. हे सगळे तुजे अंडर जाता, होमा अंडर जाता. आज विरेशाचे जाला, पयर ते तुजेर जाल्लो, अशें करून जायत जाणांचे जायत गेल्लो, तूं एक्शन घेना. कोलवा पीआयआचेर आमी उलयल्ले आहाय, तेका अजून काय केलें ना, थिंग रिप्लेसमेंट धाडना. This entire law and order situation is going out of control because you are heading this and you are not putting things right. Vishwajit Rane 39 हेयाचेर झोन चेंज करीता. शेत जी आहली, भाट जी आहली, ती सगळे तूं कन्वर्ट करून उडयता 39 हेयाचेर. आज हो आख्खो गांव उबो रावलो आहा, आख्खे गांव बी पाड घाल्ले आहे आनी हे सगळे जाता कित्याक आज गोंयकार पिसफूल म्हूण. पूण no longer we are going to be peaceful, no longer we are going to be non violent. Violence चालू जातली कित्याक तुम व्हायलन्स कोमेस केल्या आनी तुम व्हायलन्स विरेशाच्या हातल्यान कोमेस केला. हे व्हायलन्साचेर आमी जबाब दितले आनी गोंयकार एकठांय रावून तुमचेरय व्हायलन्स करपाक आतां मुखार सरतले. This is our word. उलो मारताय आमी सगल्यांक, come down here to Panjim. सगळे गोंयचे लोक एकठांय जावया. We will stay here till this 39A is not scrapped and we want a new regional plan. This is the demand of Goa and this is the voice of Goa. Aurangzeb बाब, तुम्ही म्हणल्यार टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे 39 एच्या अंडर कन्वर्जन करीत आसा, ताचेर क्रिमिनल ऑफेन्स फायल जावपाक जाय अशें तुमकां दिसना as MLA? Criminal offence तेजेर न्हू, क्रिमिनल ऑफेन्स हे सगळे आहात तेंचे जावपा जाय because they are taking undue advantage of their position. हो जो बीजेपी सरकार आहा ते सगळ्यांचे अत्याचार करीत आहे आणि step by step I think we will have to do this. I एवढो विरेशागे आयकलां and I have seen the draft. We are all there with him and we will also support and sign all the documents in order to file a criminal offence against the TCP minister and even the Chief Minister and the entire ministers who are part of all these things that is happening in Goa today. वेलसी बाब, तुम्ही म्हणलं आता सगळ्या लोकांनी भायर सरपाक जाय. तुम्ही सावथांतले बा लोकांक हिंगा हाडटले सपोर्टाक बा? बाय सोदतना हांव उलो मारून येला मडगांवसून. हांवें उलो मारलो सगल्यांक हिंग पावपाक आनी आमी आतां फोनाचेर सगल्या लोकांक एक्टिवेट करतले. सगले लोकांक सांगतले, जे कोण पावपाक शकता येयाय and then we will make a plan to stay here throughout the night and continue this protest till the time these demands are executed correctly. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.